गोवा 365च्या कोंकणी खबराचित्रांत येवकार हांव संदीप पिळगांवकर. पळयात खबरो विस्तारान. गिरी घोळी वखदा वेव्हारा आड कारवाय करतना म्हापशे पुलिसेन बोर्जन आलेम ह्या मुळाव्या पश्चिम बंगालच्या तरणाट्याक अटक केला. ताच्या कडल्यान 1,70,000 रुपयांचो 1.7 किल गांजा जप्त केला. म्हापसा पुलिसांनी बिरेस्तारा दनपारां 3 वरांच्या सुमाराक ही कारवाय केली. गोपांनी दिल्ले म्हायती प्रमाण आलम थंय आयल्या उपरांत पुलिशेन ताका अटक केलो. ताची तपासणी केल्या उपरांत ताचे कडेन गांजा सापडलो. म्हापशेचो पुलीस निरीक्षक तुषार लोटलीकराच्या मार्गदर्शना खाला उपनिरीक्षक सुनील पाटील, विभा वळवयकार, हवालदार सुशांत चोपडेकार, कॉन्स्टेबल प्रकाश पोळेकार, अभिषेक कासार आनी विनय हिरोजी हांच्या पंगडान ही कारवाय केली. गोवा 365 खातीर म्हापशेच्यान संदीप कामोलकार. पिळगांव सारमानस फेरी धक्याचेर दर दिसा लोकांची जात्रा भरता. ही देवाची जात्रा न्हू तर फेरीबोटीची वाट पळोवपी लोक. केन्ना एकदां फेरी मेळटा आनी पलतडी पावता म्हणत देवा सारकी फेरयेची वाट पळयत वरांची वरां हांगा झग मारीत उबे आसतात. ह्या रुटार 2 फेरयो आसात पूण एकूच चलता आशिल्ल्यान लोकांचे सामकेच हाल जाल्यात. तेन्ना ह्या मार्गा वयल्यो दोनूय फेरयो चालू दवरच्यो अशें लोकांनी मागलां. पिळगांवच्या रस्ते मार्गान माशेल वा कुमारजुवे वतलो जाल्यार 25 ते 30 मिनटां लागतात. पूण फेरयेन 10 मिनटांत लोक पलतडी पावता. एकूच फेरी आशिल्ल्यान कामाक वा हेर कारणांक लागून पलतडी वचपी लोकांचे सामकेच हाल जातात. वरांची वरां फेरयेची वाट पळयत लोकांक वतात पावसांत उबें रावचें पडटा. देखून जाता तितले बेगिना फेरयेचो प्रश्न सुटावो करचो लोकांनी मागला. गोवा 365 खातीर सारमानशे वयल्यान महेश गोवेकार. नो कितें आसता म्हणजे तुम्ही आता कामाक वयता न्हू, कितें प्रॉब्लेम? फेरीचो प्रॉब्लेम न्हू आमकां आतां. कशी वचपाचें हांगा एक फेरी इतको लोक आसा आतां. न्ही हय आतां कितके जाले अशें आसा? आतां कितले तेंप जाता. लायफ कितलेच वर्सां कामाक वयता आमी आतां. न्ही त्या खातीर तुमकां कितें त्रास जाता तेचो? कामाक पावनाका अशी न्यूजार न्हू कामाक तुका केन्ना पावता सांग पळोवया. कामार लेट पावल्या कामार आमकां उतरान घायची पडटा. पण हांव कितें फेरी मोडल्यार ओके न्हू, फेरी मोडल्यार ओके. कितें एक मनीस ना तुमी फेरी घालिना. न्ही आतां मोडल्या काय मोडोंक ना खबर? फेरी पण मोडोंक ना. मोडोंक ना फेरी मोडोंक ना. मनीस ना आनी फेरी घालूंक ना. पण ह्याच टायमार सद्दीच अशें आसता काय सगळं दिसभर एकूच आसता? अशें सांगा सर हाडूंक जाय पयर 2 दीस लोक बेकार उरला हांगा सर. परतून गेला फॅक्टरींचो बी लोक घेवन नाका कामाक तेंकां नाका आसलेले. आमी वचपाचें केन्ना? तुम्ही खंय वचपाक आतां? तुम्ही वचपाक आमी जुंय पलतडी कोणतरी कामाक वचपाक लोक हांगा फॅक्टरीन कामाक वचपाक. कितें म्हणटा ना तो सदांच फेरयेचो प्रॉब्लेम न्हू. सदां नो आज आम्ही एबे सारमानशेर आसा. पिळगांव पंचायतीन पडटा आनी मया कॉन्स्टिट्युएन्सीन पडटा. तुम्ही फाटसून पळोवपाक शकता एबे सारमानस फेरी पॉयंट म्हणटा पळय थंय आसा आमी. थंयच्यान आमच्या सारमानशे वयल्यान फेरी घेवन लोक कुमारजुव्या तेवटेन वता, माशेलान वता. सो तुम्ही पळोवपाक शकता हांगा कितली गर्दी आसा. आतां मातसो लेट जालो आमच्या लोकांचे कामाचे टायमींग मातशे फुडें गेले म्हणून तुम्ही पळोवपाक शकता गर्दी मातशी कमी जाली. पण उद्याच्यान सकाळच्या 8 तर 9, 8, 8:30 पर्यंत हांगा पळयल्यार सॉलिड गर्दी आसता. हेजें कारण म्हटल्यार हांगा ज्यो फेरयो ज्यो आसता पळय, फेरी जी आसा पळय ती सद्या एकूच आसा आनी ती बी धाकटी फेरी आसा. सो हांगा व्हडलो प्रॉब्लेम जाता म्हटल्यार की लोक जेन्ना कम्यूट करपाक हांगा येता पळय तेन्ना हांगा तांकां एक वर हांगा रावचें पडटा, हितून रावचें पडटा. सो ते कितें लोकांक तेवटेन वचपाक खूब त्रास जाता. आनी हांगा चडशे लोक हे सायडींतले हांगा ह्या पिळगांव पंचायतींतले लोकांक तर माशेलान वचपाक जाय जाल्यार ते थ्रू बिचोले तर साखळे तर गेले तांकां एक 20-25 किलोमिटर तरी चड पडटलें. आनी ते हांगा फेरी घेतलेले 10 मिनटान ते फेरयेनसून माशेलान पावता. इतलो बारीक हांगा डिस्टन्स आसा. तरी आसतना हांगा फेरी नासलेल्या कारणान हांगा कितें जाता सगळ्यांक त्रास जाता. आतां हांगा आयज फाटले 4-5 दीस जाले खंय एकूच फेरी आसा. सो हितून कितें जाता एक फेरी म्हटल्यार एक 40 मिनटां तर रावचें पडटा दिसता म्हाका दिसता. 30-35 मिनटां एक तर फेरी हांगा हांव तर येयलो हांगा आनी आतां म्हाका फेरी चुकली जाल्यार म्हाका 35 ते 40 मिनटां म्हाका हांगा रावचो पडटलो. फक्त हांगा वतान रावचो पडटलो कित्याक फक्त तेवटेन वचपाक त्या तितून तर हांव तेवटेन गेल्लो 25 किलोमिटर बसलो. पण हांगा पेट्रोलूय वाडलेल्या कारणान हांगा ते कोण तरी ते डिसिजन घेवपाक आमकां लोकांक हांगा त्रास जाल्लो आसा. सो हांव मागता हांगा कन्सर्न ऑथॉरिटी कडेन मागता की हांगा एटलीस्ट 2 फेऱ्यो हांगा कंपल्सरी जाय, त्यो बी मातश्यो व्हडल्यो जाय सो दॅट लोकांक कम्यूट करपाक हांगा हे जाता प्रॉब्लेम जावचे ना. आनी तुमी अशें करपाक जाय
लोकांचे हांगा सायनी घेवन लेटर वतले. तशेंच आमी प्रत्येक फावटी जेन्ना हांगा इश्यू जातलो तेन्ना आमी हितून क्वेश्चन करपाचें काम आमी करता. इवन पंचायतीकूय क्वेश्चन करता की पंचायतीन क्वेश्चन करपाक जाय हांकां, कित्याक हांगा जे लोक त्रास जाता पळय ते पंचायतीच्या लोकांकूच सगळ्यांत चड त्रास जाता, कित्याक हांगासल्या लोकांक चड कम्यूट करपाचें आसता हांगासून. सो पंचायती कडेन हांव मागता की तुमी हांगा कन्सर्न डिपार्टमेंटाक तुमच्या थ्रू एक लेटर करा आनी विचारा की हांगा 2 फेऱ्यो कित्याक नासता आनी सदांच नासता हांगा. आतां फाटले तरी वीक भर जालो तरी हांगा अशेंच आसा, एकूच फेरी आसा. सो तो सगळ्या कन्सर्न डिपार्टमेंटा कडेन मागता की हेजेर बेगींतल्या बेगीन एक्शन घेवची, नाल्यार लोकांक खूब त्रास जाता. नाव कितें तुजें? श्रीकृष्णा परब. गोंयांत दिसपट्ट्या कोरोना केशींचो आंकडो परत एक फावट 100च्या घरात पावला. गोंयांत फाटल्या 24 वरां भितर 113 कोरोना केशींची नोंद जाली. ही गजाल हुस्को करपा सारकी आसली तरी गोंयांत एक्टीव केशी आनी दिसपट्टो पॉझिटिव्हिटी रेट कमी आसा. कोरोनाक लागून काल 2 जाणांक मरण येयलें. मरप्यांचो एकूण आंकडो 3315 पावला. एक्टीव केसी 900 परस कमी आसात. कोरोनाच्यो 5135 टेस्टी केल्यो. पॉझिटिव्हिटी दर 2% आसा. बरे जावपाचें प्रमाण 97.64% पावला. मडगांव, कुठ्ठाळी, फोंड्या, पणजे, कांदोळे आनी पर्वरी भलायकी केंद्रांनी कोरोनाच्यो केशी वाडल्यात. ब्युरो रिपोर्ट गोवा 365. देव दिता आनी देंवचार नाडटा अशी म्हण आसा. तशी किदेंशी वास्कोच्या पारंपारीक विक्रेत्यांची गत जाल्या. नवें मार्केट पुराय जावन वर्स जालें तरी पारंपारीक भाजी फळां विक्रेते वत आनी पावस झेलीत भायर उक्ताडार बसल्यात. हक्काच्यो सुवातो आसूनय भिकाऱ्यावरी आमची गत जाल्या विक्रेत्यो बायल्यो सांगतात. वास्कोच्या पोरण्या मार्केटात लायट वाऱ्याची सुविधा नाशिल्ल्यान थंय बसचे बदला सामान दवरून विक्रेते भायर बसपाक लागिल्ले. भितर उदकय गळटालें. त्या वेळा वयलो नगरसेवक दाजी साळकारान 14व्या वित्त आयोगाचो निधी वापरून हे मार्केट सगळ्या सुविधांनी सुसज्ज अशें करून दिलें. वर्स जावन गेलें तरी त्या विक्रेत्यांक ते वापरपाक मात दिलें ना. 4 दिसांनी तुमकां सुवात दिता म्हणून सांगून वर्स जालें तरी भायर बसचें पडिल्ल्यान पालिकेन फटयल्ल्याची विक्रेत्यांची भावना जाल्या. आयकात विक्रेत्यांचे उतफर्के. चोरून वयलो आमी आतां रीण पडले आमकां कोण हारी कोत्ता? तुमी आतां आमकां दित म्हूण फटयले सारकी करपाक आमी थिंग भितर येपार दवरलो. दुसरी तुमी धुयता म्हणलें आनी आमकां भायर काडले आनी सोमती चाय केली काम रावून दिली. आमी विचारपाक गेली तुमी कितें कोत्ताय काय म्हूण. आमी कोत्तले आजून पासून आतां वरोस जायत आमी भीक मागताय. एक भिकऱ्या भाशेन आमी भीक मागून रस्त्यार बसलो खंय भिकार बसले ते भाशेन पूण आमची तुमकां कोणाक पण गेलें ना. इतली वर्सां आमी सामान दवरलें तें मार्केट हिंग आमी भोंवन देखो रावली भितर देखो आमी भोणकोणी भाशेन रावन हें केलें पूण आजून पासून तुमी चिकना रस्त्यार भोंवता लोक. आनी आमी हिंग रस्त्यार फुटपाराचे सगळे लोक ते बायलो वेपार घेवन वयता आनी आमी येताय वयताय बायसां वयताय रित्या हातीन गारो वयताय. कोण चुकोन येयलें जाल्यार 1 किलो गेले जाल्यार आमी गारयता दिसपटीक रावता आमगे फोन. आतां तेंच्यांनी कितें सांगलें म्हाका आमी रिपेरींग करता मागीर तुमकां दिता आमकां दिता म्हणून तशी आमी खूश जालो. आमी त्या चिखलात रावलो आयज धुतत तर आमी उदकांत पडलो सुद्दां तरी आमी आसो उतूत कितें आमकां जाया न्हू म्हणून. मागीर तेंच्यांनी कितें सांगलां आमकां बिलां पास जावंक खंय 4 दिसांसाठी तुमी हाल काडा 4 दिसांनी तुमकां चाई परत दिता आमी. आतां 7 महिने जाले तरी म्हाका ते 1 दिवस तेंच्यांनी चाई दिवं ना. परत तेंच्यांनी काय विचारूंकय ना बाबा तुमची काय कितें गैरसोय आसा. लोकांनी जावन तांकां सांगलां बघ ती बिचारी जाणटी मनीस येदो उदीक वता तिचे पाठीर बसता तुमी कितें तरी तिची करूं ना. आमी दितलो तांकां बसता आश्वासन कितें दितात कशें ते तुमी गेट उक्ती करा. आमी आसतना गेट उक्ती करून दाखया मी जाया मत आमचोय आमी भायर बसताय भायर बसले न्हू भायर बसले म्हणटे आमकां भितर गायल्यात सगळे फ्रूट स्टार आहाय ते सगळे रस्त्यार बसताय लोक आटे येपार घेवन वयताय आनी आमकां तो भितर गायले आनी आमी बसले आनी सगळे लोक रस्त्यार बसतात ते कितें आमकां आमची सगळे लुकसाण आमी वरोस 1.5 वरोस जालें आमगे सगळे येपार आमगे लुकसाण जावन वर सगळे वयलो आनी आमकां कांय म्हणून आमकां कितें आमकां तुमी दित म्हूण विस्वासान आमी भायर रावले न्ही आनी ओपन करता म्हूण आमकां चाय दिली थोड्या दिसान करता म्हूण आमी भितर गायले ते आनी भायर काडली आनी आमची खबरूच ना. आमी वचून येयली बसूनच मागीर कितें म्हूण जालें आमकां खबरूच ना तेंची खबरूच करूं ना. तुमी आमकां कितें सांगूंक सोदता आतां आमचें मार्केट कंप्लीट जालां
तुमी येवन आमकां बरें हातूंत तुमी करपाचें आनी आमी भितर जर बसली आमकां तुमी भितर वयचयले जाल्यार भायर आहा ती सगळ्यांक तुमी काडपाचें आनी सगळ्यांक भितर हाडपाचें ना जाल्यार खंय एक मार्केट करून आमच्या जमाव तुमी करपाचो. दाजी साळकारान फुडाकार घेवन 14व्या वित्त आयोगाचो पयसो वापरून पोरणे मार्केट सजयलें. सगळ्यो सुविधा मेळोवन दिल्यो पूण विक्रेत्यांक अजून भितर बसपाक दिलें ना. नेमकें कितें जालां ताचेर उजवाड घालता गोविंद मांद्रेकार. तुका खबर आसतलें एक वास्को म्हणटा ते आमचे बरेचशे वास्को आमकां सदांच म्हणटा वास्को आमी फाटीं उरला आमी वास्को फाटीं उरला म्हणत जाल्यार आमचो आमदार खंय तरी फाटीं उरला. तुमी पळयात की मुरगांवान पळया मिलिंद नायक जो आसा अर्बन डेव्हलपमेंट 2 फावटी जिखून येयलो थंय कितलें काम सुंदर जाल्लें आसा. तशेंच तुमी दाबोली चला की सगळें बरें जाल्लें आसा. एलिना साल्दाना ती बरें काम करता आनी हांव जेन्ना वेंडेसा कडेन गेलो बाबा म्हणालो तूं BJPचो मरे म्हणालो तुमगेलो आमदार कोण काल्लू सालमेदा. हांवें म्हटलें आंटी हांव विचारता ना म्हणाले हांगा म्हणालो सगळें तुवें मार्केट पळयलां आनी मार्केट अशें जाल्लें की डंप यार्ड जाल्लें 10 वर्सां जाले डंप यार्ड जाल्लें. ह्यो दाजी सारकर जो आसा तो ह्या वॉर्डाचो कावन्सिलर आसलो. हांवें दाजीक विचारलें दाजी बाबा कितें जालां बाबा कित्याक जायना. दाजी म्हणाले विकी म्हणालो आपूण ही फायल प्रोसेस केला आनी आपले 2020 आपले सगळे रेडी जाल्ले आसा. आनी जे जाणटे लोक आसा ते जाणटे लोक अक्षरशः रडोन सांगता बाबा म्हणटा जेन्ना आमकां म्युन्सिपाल्टीन सांगलें की आमी हे रिनोवेशन करता म्हणून काम अक्षरशः तेंच्यांनी सामान भायर काडलें. तुमकां खबर आसा 2 वर्सां जाले कोवीड सिस्टम कोविडान लोक इतले भिकारी जाल्ले आसा लोकां कडल्यान खावपाक पयशे ना. बसीन येतले जाल्यार लोकांक पयशे ना. ती जाणटी एकली आसा ती आडसारकार तिका हांवें म्हटलें बाबा बाय कितें जालें मावशे कितें जालें म्हाका म्हणटा विकी पळय कितें तरी जाता जालें पळय. हांवें म्हटलें आजूच हांव आज वयता आनी एप्लिकेशन करता. एप्लिकेशन पयलें काडलें डेप्युटी कलेक्टराक दिलें दुसरें काडलें म्युन्सिपाल्टीक दिलें तिसरें काडलें अर्बन डेव्हलपमेंटाक दिलें. आनी सांगपाची गजाल म्हणत जाल्यार हांगा इलेक्शन जालें कॅन्डिडेट जिखले ते दाजी सारकाराचे बाल जिखले आनी ती एक महिला आसा. आनी हांव एकूच सांगूंक सोदता ह्या महिलाक की ह्या महिलांचो कितें प्रॉब्लम आसा तो सॉल्व कर आनी दिवाळी पयलीं तांकां एक म्युन्सिपाल्टीची COक सांगून चावी दिवपाक लाय. आनी आतां शमी साळकार हो वॉर्ड सांबाळटा. तिका गोवा 365 ह्या संबंधांत विचारलें तिणें कितें जाप दिली पळयात. आसतलें तेजें मार्केट आसा म्हणजे मेन मार्केटानूच जे ओल्ड फीश मार्केट आसा ताची परिस्थिती अत्यंत बिकट अशी आशिल्ली. म्हणजे तो गुदांव असो जाल्लो लोक थंय सगळे डंपींग करताले. तांचीय चूक ना त्या मार्केटाक एक्चुली वेंटिलेशन बी कांय नाशिल्ल्या कारणान लायट नाशिल्ल्या कारणान ते सगळे लोक रस्त्यार आयले आनी तो जागो ते सगळे आपले सामान दवरपाक आनी आपले सगळे ते गचणी करून थंय गुदांव असो जाल्लो. ती ग्रॅज्युअली दाजी कावन्सिलर आसतना दाजी लास्ट टायम तेन्ना 14 फायनान्स कमिशनाच्या थ्रू तांणी 20 लाख रुपया खर्च करून ते मार्केट एकदम चकचकीत केलें. फूल टायल्स नवे तांकां प्लॅटफॉर्म्स वेवस्थीत लायटींग वेंटिलेशन हें सगळें करून एक बऱ्या पैकी तांणी मार्केट रेडी केलें. ते कित्याक ते लोकांक इतलो त्रास जाला फाटल्या पावसानूय इतलो पावस जाला गोंयांत ते बाबडी भायर बसतात. आनी आमची एकूच रिक्वेस्ट आशिल्ली की ते सगळे वेंडर्स जे आसा जे ट्रेडिशनल वेंडर्स आसा आमचे सगळे तांकां वेवस्थीत तांचो जागो त्या मार्केटान दिवचो. गेले 1 वर्स हें मार्केट आतां जावन कंप्लीट जावन बंद दवरलां. कित्याक दवरलां म्हाका कळना. कित्याक हांव कावन्सिलर जायत सावन म्हणजे आतां फर्स्ट मिटिंगेचें हांव सांगता CP आनी CO की आमी ह्या मार्केटाचे कितें तरी तुमी पॉयंट घालात म्हणून मार्केटान. खरें चेअरपर्सनूय आमचो आतां बरो आसा आनी चीफ ऑफिसरूय सामको एफिशियंट आसा पूण कित्याक अडखळटा तें म्हाका अजून कळना. कित्याक म्हाका आतां दिसता काळची गरज आसा की तो जो लेन आसा थंय जे लोक भायर बसता तांकां वेवस्थीत रित्यान रिहॅबिलिटेट तांच्या हक्काच्या जाग्यार तांकां बसोवपाची गरज आसा. म्हाका अजून दिसता की तांणी बेगीन हाजेर एक्शन घेवची आनी हेजे तुमी लेटर आसा म्हणटा ताजे तरी कितें तरी इफेक्ट जाल्यार पुरो बेगीन जाल्यार पुरो म्हणून. गोवा 365 खातीर वास्कोच्यान हिरू महाले. गोंय सरकार भारताचे 75वें स्वातंत्र्य वर्स मनयता. ताचोच वांटो म्हणून दिवचलच्या नारायण झांटी कॉलेजींत तरातरांच्यो सर्ती घडोवन हाडल्यो जांकां सर्तकाचो बरो प्रतिसाद लाभलो. 2 ऑक्टोबरा निमतान वाठारांत नितळसाणेची मोहीम घडोवन हाडटले. दिवचलच्या नारायण झांटी कला आनी वाणिज्य महाविद्यालयात विविध सर्ती जाल्यो.
पोस्टर सर्त, वॉलपेपर, ऑनलायन क्वीज अशा सर्तींतल्यान 200 परस चड विद्यार्थ्यांनी उमेदीन वांटो घेवन आपले भितरली प्रतिभा दाखोवन दिली. गांधी जयंती निमतान 2 ऑक्टोबराक वेगळ्यो सर्ती जावपाच्यो आसात. तशेंच भुरगे नितळसाणे करतले. घालुया नदर कांय प्रदर्शनां आनी प्रात्यक्षिकांचेर. Officiating principal of Narayan Gandhi College of Commerce. Today, on the occasion of Gandhi Jayanti, we have celebrated the poster competition, and we have also celebrated this event with wallpaper, preparation of wallpaper. As Chief NSS Program Officer has made a mention, we have organized about 6 events to mark the celebration of the father of our nation, Sri Mahatma Gandhi. Today we got overwhelming response from the students. In fact, it is beyond our expectation, because considering the present pandemic situation, students were not coming to the campus. And now we have started the offline classes with 50% capacity. With online mode, we have started the regular classes. And today when we told the students that we are organizing this competition, we got a tremendous response from the students. And lot of efforts our students have put in. Very nice posters they have come out with. Very nice wallpaper they have come out with. The wallpaper was with the theme Unsung Heroes, and today was the day, as 2nd October is also Lal Bahadur Shastri's birth anniversary. So as a respect to him also, we have organized the wallpaper competition, not exactly competition, wallpaper making activity. And these wallpapers will be displayed on the notice board of our college. College has organized various competitions on the eve of Gandhi Jayanti 2021. There were 6 competitions organized. Yesterday we had online quiz competition in which 300 students participated, and today we are having poster competition, and also side by side we are having wallpaper competition. It's for the first time in last almost 18 months that we have organized competitions in physical mode for students, and overwhelming response of the students, 154 for poster competition and 53 participants in wallpaper competition. This was much beyond our expectation. We are having 2 more competitions tomorrow. That is Freedom Run on the eve of Gandhi Jayanti, and also event or a project which our NSS students undertake on cleaning of their surroundings or any places of public importance. They'll be doing it in groups of 4 or 5 tomorrow in various parts of Bicholim Taluka. गोवा 365 खातीर दिवचलच्यान महेश गोवेकार. आनी आयचें कोंकणी खबराचित्र हांगा सोंपता. कोरोनाचे फाटभुंयेर घेवया गरजेची जतनाय. मेळ्या परत फाल्यां ह्याच वेळार मोग आसचो.